डांबरीकरण करपाक बॉबी बार टू सोरो जंक्शन सोनार गेट जमलेले आसा। आमच्या वांगडा आसा आमची शिवोलीची डायनॅमीक अशी लिडर आणि MLA मॅडम दिलारा लोबो, तशेंच आसागांवचे डायनॅमिक सरपंच हनुमान नायक, डेप्युटी सरपंच बाय सोनाली, आमचो हांगलो वॉर्ड मेंबर दिनेश, आसागांवचे सगळे बाकीचे वॉर्ड मेंबर, हांगलो स्थानिक पेद्रू इंडोनचा आणि बाकीचे सगळे हांगर कार्यकर्ते जमलेले आहा, PWचे AE आणि सगळ्यांक हांगर जमल्या बद्दल आणि हो रोड स्टार्ट केल्ल्या बद्दल सरपंचांनी सांगला, मॅडमीन सांगला कित्याक रोड उरलेलो तो सेटल जावपाक आनी कित्याक जावपाक टायम जाल्लो आनी वरा खातीर मातशी डिले जाली। पूण आतां हे वन ऑफ द काम आनी अशी डेव्हलपमेंट हे पूर्ण शिवोलेभर मॅडमीन एज अ लेडीजान केल्ले आसा। आनी म्हाका दिसता आमच्या 40 मतदारसंघान जर नाव घेण्यासारखे डेव्हलपमेंटान जे काम येता त्या मॅडमीचें काम येता, म्हणून तिका थँक्यू म्हणटा की तूं डेव्हलपमेंट शिवोलेन भरभराट केल्ले आसा, ह्याच्या फुडें भरभराट जावचे। आनी हांव मागतां तुमी सगळे हांगर येयल्या बद्दल तुमचे सगळ्यांचे एकदां आभार मानता आनी हो आयचो कार्यक्रम जो आसा हांगरलो सोंपलो म्हणून जाहीर करता। धन्यवाद।